हॅलो गायज, वेलकम टू अवर न्यू व्लॉग. आज आमी आयिल्ली आसा बबलगम फॅन किड्स क्लबान. सो तुमी हांगा पळोवंक शकतात ह्या क्लबान भुरग्यां खातीर कितले कितले डिफरंट एक्टिविटीज एरियाज आसा. सो आज आमी कुशाक ह्या नुव्या मारगांव गोवा बबलगम क्लबान हाडला. सो हांव तुमकां पळय विडियो काडला सगळें दाखोवंक की हांगा कितें कितें बरें इंट्रस्टींग डिफरंट आसा. सो तांचे टोटल 3 क्लब्स आसा इन गोवा, दॅट इज इन कांदोलीम, रायबंदर एंड नुवें. सो सावथ गोवा हो एकूच क्लब आसा आनी सामको इंट्रस्टींग आसा. भुरग्यांक एकदम टायम स्पेंड करपाक बेस्ट सामकें ऑप्शन आसा. सो तुमी हांगा पळोवंक शकता टी रूम, जीम रूम, हॉटेल, देन अपार्टमेंट रूम, ओके, देन प्ले झोन एरिया, मागीर तुका डॉक्टर खेळपाक मेळटा आनी खूब डिफरंट थिंग्स आसा. आनी समथींग डिफरंट आसा जें आमी नॉर्मली पळयनात. सो कुश तर एकदम धांवून गेलो, कळ्ळें न्ही तुका. ताका आनी सांगपाची गरज ना आनी गायडन्सूय नाका बाबा हांगा हें आसा थंय आसा. सो इतलें इजी आनी ताचो स्टाफ सुद्दां जो आसा तो इतलो कॉपरेटीव आसा आनी फन लवींग आसा. तांणी अशें सामकें बरें हेल्प केली कुशाक सुद्दां की टू अंडरस्टँड खंय कितें कितें एक्टिविटीज एरियाज आसा. सो हांगा तुमी पळोवंक शकता ते P6 PS5 काय कितें ते खेळटात भुरगीं. हांगा क्रिकेट एरिया आसा खेळपाची. हांगा कुश तुमकां दिसतलो खंय तरी. सो हो तांचो हांगा स्टाफ एक आसता आनी फ्रॉम 6 months टू तुमकां 15 years तरी हांगा टायम स्पेंड करूंक मेळटा भुरग्यांक एज ग्रूप. सो तांची फक्त मातसो कॉस्ट जो आसा तुमकां एंट्री फीज जी आसा भुरग्यांची, सो पर चायल्ड तो मातसो म्हाका दिसलो मातसो एक्सपेन्सीव आसा. सो आमकां हांगा हें आशिल्लें कितें 1 hour एक्स्ट्रा मेळ्ळें त्या दिसा खातीरूच. कितें तरी तांचें हें आशिल्ली एक्टिविटी, सो ती आमकां 2 hours मेळ्ळी. सो 2 hours खातीर आमकां 700 रुपीज चार्जीस तांणी घेतिल्ले. सो 2 वरां भितर हे सगळे एक्टिविटीज करपाक व्हेरी डिफिकल्ट, कित्याक खूब एक्टिविटीज आसा आनी भुरगीं एकदां हांगा एंट्री मारली की भायर सरपाक व्हेरी डिफिकल्ट. हांगा तुमी कुशाक पळोवंक शकता कितलो तो हॅप्पी आसा आनी मजा मारता. सो ताका सांगपाची सुद्दां गरज ना हांगा वच थंय वच. सो इतलें बरें आसा हांगा खेळपाक. फक्त हांगा मातशें म्हाका ताजी फीज जी आसा ती दिसली, बट स्टील आय थिंक इट इज वर्थ इट. कित्याक हांगा तुका भुरगीं अशीं थकची सुद्दां ना, कित्याक हांगा फूल तांचें बरें एरिया वायज तांची बरी वड आसा, अशें कंजस्टेड ना. आनी फूड कोर्ट आसा मेन म्हणल्यार. सो भुरग्यांक भूक लागली कितें तान लागली सो दे कॅन एन्जॉय द्या वॉटेवर फूड एवेलेबल देर, लायक फ्रेंच फ्रायज म्हणलें, कितें स्नॅक्स म्हणलें इमर्जन्सी, सो यू कॅन गेट देर. सो इतलें एन्जॉय केलें कुशान स्पेशली. सो तुमी तुमच्या भुरग्यांक थंय व्हरूंक शकता, कित्याक आमच्या गोंयान सामकें अशें सावथाक स्पेशली खूब कमी आसा अशे एक्टिविटी झोन्स फॉर किड्स आसात, बट तितलें अशें म्हाका खंयचेंच बरें अशें दिसूना जें हें दिसलें. सो आय विल रिकमेंड दीस बबलगम फॅन किड्स क्लब टू यॉल. सो तुमी एकदां वचून थंय कितें कशें तें तुमी पळोवंक शकता. सो आनी तांचे अशे स्टाफ जे आसता ते गायड करता, दे गायड युअर किड्स कळ्ळें. सो कशें खेळपाचें कितें. सो फर्स्ट टायम कुश खेळ्ळो हांगा PS5
PS6 PS5 कितें तें आमकां कळना, बट स्टील ही ट्रायड एंड देन ही लर्न फ्रॉम दॅट स्टाफ की कशें खेळप, हाव टू गो अबावट इट. सो ताका तें मेळ्ळें. सो तो चड वेळ थंय खेळूना, कित्याक ताका हांगा इतल्यो एक्टिविटीज आशिल्ल्यो की म्हाका एक प्लस पॉयंट दिसलो की ताका नॉर्मली त्यो गेम्स बी आवडटा, बट हियर तो चड एक्टिविटीज केल्यो ताणें रादर दॅन प्लेईंग दॅट कितें S5 दोज गेम्स. ओके, सो इट इज अप टू यू ऑल. तुमी कशें आपल्या भुरग्याक थंय व्हरता आनी अशे एक्टिविटीज ताका एक्चुली इनवॉल्व करता इज व्हेरी इम्पॉर्टंट नाव डेज. नाजाल्यार भुरगीं फक्त घरानूच बसून रावतात आनी एक्टिविटीज अशें समथींग डिफरंट दे शूड ट्राय rather than sitting at one place and playing video games and okay. So हे तुम्ही पळोवंक शकता, he was very comfortable there. अशें म्हाका दिसलें की खुश खुबदां थंय खेळ्ळा आनी अशें. सो ही वॉज लायक वेरी मच कम्फर्टेबल आनी इतलें इजी आसा की भुरग्यांक अशें डिफिकल्ट दिसना की आतां कितें करपाचें मागीर खंय वचपाचें. सो तांचें सामकें इजी वे आसा आनी बरें सेफूय आसा. अशें ना की भंय दिसता अनसेफ आसा, बट इट इज व्हेरी सेफ एंड द स्टाफ इज ऑल्सो वील बी देर. बट आय गेस तुमी वता जाल्यार मातशें तुमी तुमच्या भुरग्यांचेर मातशें लक्ष दिवपा जाय, कित्याक सगळ्या स्टाफाचेर आमी सोंपोवंक शकना. सो तुमी हांगा मुखाल्लो व्हिडिओ पळोवन एन्जॉय करूंक शकता. थँक्यू.